गोंय सोंपोवपाचें षडयंत्र जें आसा ह्या बीजेपी सरकारान रचलेलें आसा आनी हें प्रत्येक कडेन आमकां दिसून येता। आमी जेन्ना पळयता की आमचो कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायती अंतर्गत कितलेशे मोठे प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्ट हांगा येता आनी तेजो विरोध हो आमी प्रत्येक वेळा केल्लो आसा। आनी आतां रिसंटली तुमकां खबर आसतलें की ग्रँड हायताची रिटेनिंग वॉल जी आसा ती आमी स्टॉप वर्क ऑर्डर हाडून तेजें काम जें आसा तें बंद उडयलें। तशेंच वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट्स एंड एंटरटेनमेंट प्रायवेट लिमिटेड ह्या कंपनीच्या अंतर्गत एक मोठो प्रोजेक्ट जो मोर दॅन 30,000 स्क्वेअर मिटर बिल्डअप एरियाच्या अंडर बांदतालो तेका विथआउट एनवायरमेंट क्लियरन्स नासतना हो प्रोजेक्ट जो आसा तेका ग्रांट केलो टीसीपी डिपार्टमेंटान विलेज पंचायतीन कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीन बाकीचे सगळे डिपार्टमेंटान हाका परमिशन ग्रांट केली आनी हें जें काम आसा हें चालू जालें। जेन्ना आमी इन्स्पेक्शन केलें आमी सायट विजीट केली तेन्ना आमकां कळोन येयलें की हांगा मोठो घोव आसा आनी हें करप्ट सरकार जो बीजेपी सरकार आसा हेंच्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर हें दोळ्या मुखारच्यान हें चालू आसा। आमकां तेन्ना प्रोटेस्ट करचो पडलो। आमकां डिपार्टमेंटांनी एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान वचून आमी हेजेर स्टॉप वर्क ऑर्डर मागली, बट ती आमकां त्या टायमार मेळोंक ना। मागीर आमी कंप्लेन घातली आनी कंप्लेन घालून डिपार्टमेंटाचो डायरेक्टराक सांगलें की हें जें आसा हें पूर्णपणान रॉंग आसा आनी हेका सारकी परमिशन ना म्हणून। तेन्ना जो एनवायरमेंट डिपार्टमेंट आसा हेंच्यांनी हेका स्टॉप वर्क ऑर्डर इश्यू केली आनी अंडर सेक्शन 15 तेंच्यांनी सांगलें एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 हेच्या अंतर्गत तेंच्यांनी सांगलें की हें कंस्ट्रक्शन जें आसा तें बंद करपाक जाय। समज चालू केलें जाल्यार हेका अरेस्ट करपाक शकता म्हणून। तेजे नंतर आमी टीसीपी डिपार्टमेंटान प्रोटेस्ट केलो। टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या भायर बसले 4 दीस आमी भायर बसले आनी दीस रात आमी एकटे रावले आनी आमकां टीसीपी डिपार्टमेंटा कडल्यान स्टॉप वर्क ऑर्डर येयली आनी तेंच्यांनी क्लियर कट सांगलें की हें जें आसा हें वायलेशन म्हणून जे विथआउट टेकिंग प्रॉपर परमिशन तुमी हें काम जें आसा तेजी सुरवात केल्ली आसा म्हणून। आनी आयज आमकां दिसून येता की हें काम जें आसा हें पूर्णपणान चालू आसा। हांगा कंटिन्युअसली तेंचें कन्स्ट्रक्शन वर्क जें आसा तें चालू आसा आनी तशेंच जेन्ना आमी पळयलें हें कन्स्ट्रक्शन वर्क चालू आसा तेन्ना आमी आमच्या तिसवाडीचो मामलेदार जो आसा तेका कळयलें, डेप्युटी कलेक्टराक कळयलें आनी तेंकां सांगलें पुलिसांक सांग आनी हेंकां अरेस्ट कर, तेंकां FIR लॉन्च कर। आयज अशें दिसून येता की सरकार जो आसा ह्या दिल्लीकारांक पूर्णपणान सपोर्ट करता, गोंयकारांक सपोर्ट करपा सावन भायल्यांक सपोर्ट करता आनी ही जी कन्स्ट्रक्शनाची कामां मोठी कामां आसा ही नेटान कामां चल्लेलीं आसा। आमकां एवरी टायम आवाज उठोवचो पडटा, आमकां कंप्लेन घालची पडटा, लोकल लोकांक कंप्लेन घालची पडटा। आयज उदकाची समस्या गोंयभरान आसा, आमच्या गांवांनी आसा आनी अशीच समज इश्यू जालो जाल्यार सरकार गोंयकारांक कायदो दवरपाक ना, गोंयकारांक सोंपयतलो। जेन्ना कायदो आसा हो कायदो प्रत्येक जावं तो बारीक आसूं जावं तो व्हडलो आसूं तेंकां सगळ्यांक लागता आनी कायदो आयज अशें दिसून येता की मोठे हांकां मात्तूय कायदो लागना, ते बिंदासपणे आपणाचें काम रोखठोकपणे ते काम करता। हो बीजेपी सरकार जावं तो प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर आसूं जो प्रत्येक वेळा एकूच सांगता की आपूण कायद्याच्या द्वारे रावन कितें आसा ते करतले म्हणून, तसोच तेंचो टीसीपी मिनिस्टर विश्वजीत राणे होय शाणपणां सांगता की कायद्यान रावनूच आमी कितें आसा तें कायद्याच्या हितून करतले। आतां स्टॉप वर्क ऑर्डर येयल्या, विश्वजीत राणेक हांव विचारपाक सोदता स्टॉप वर्क आसतना हें काम कशें चालू आसा, हें काम तुमी कशें मॉनिटर करना, तुमचे डिपार्टमेंटां जी आसा ती कशी मॉनिटर करिना, हो लॉ डिपार्टमेंट आसा जो होम डिपार्टमेंट आसा हो कसो मॉनिटर करना, पुलिसांक डायरेक्शन क्लियर कट डायरेक्शन आसा की हें काम जें आसा तें चालू उरलें जाल्यार तें बंद करपाक जाय, मात तें जायना। हितून इतलेंच कळटा की हो सरकार हेंकां फितूर आसा, ह्या सरकारान करप्शन केल्लें आसा आनी करप्शनाक लागूनूच हें काम जें आसा तें चालू आसा। ही विलेज पंचायत कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीन आजून तेंकां स्टॉप वर्क ऑर्डर काडूंक ना। तेंकां दोनी एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाची आनी टीसीपी डिपार्टमेंटाची दोनी स्टॉप वर्क ऑर्डर दाखयलीत, पूण तरी पूण आजून पर्यंत तेंच्यांनी हें स्टॉप काडूंक ना। म्हटल्यार हितून कळटा की हे सगळे फितूर आसा आनी हो बीजेपी सरकार गोंयकारांक सोंपोवपाक उठलेलो आसा। गोंयची ही भूंय आसा ही काबार करपाक उठलेलो आसा आनी फुडले पिळगेक आमचें गोंय मात्तूय दवरपाक सोदिना। अशे कितलेशे प्रोजेक्ट गोंयभरान आसा आनी हे प्रोजेक्ट अशेच मशरूम जायत आसा विथआउट प्रॉपर परमिशन्स, वायलेटींग द लॉ। जो कायदो जो आसा तो कायदो आमी एसेंब्लीन हाडलेलो आसा, ते कायदे एसेंब्लीन हाडून ते इम्प्लिमेंट जाल्ले आसा आनी हे कायद्यांक खंय ना खंय ह्या सरकाराक मात्तूय पडलेलो ना हो कायदो कसो फुडें व्हरपाचो आनी कसो ह्या कायद्याक राखपाचो, गोंयकारांक कशें राखपाचें। थँक्यू।